रे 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 आईन पोहूच ना बरे आता 2 दिवसांनी किलो म्हणतात पळोवपाक ही आतां गॅलरी बसतात ती तो एक तुमकां आमचो ज्येश्ठ नागरिकत म्हाका म्हणल्यार हांव अध्यक्ष त्याची एक गॅलरी आमी पळोवंक गेल्ली ती गॅलरी फाटल्यान जर पळयता जाल्यार कंप्लीट खाला पडल्या कंप्लीट ती पडपाची आमची गॅलरी बसतात आमचे सगळे ज्येश्ठ नागरिक भुरगे जाणटे प्लेयर आसतात लागबत बसतात जाल्यार कितें जातली परिस्थिती ही फक्त आमच्या आमदारान तांणी ते सगळे बरें केल्या ते पळोवन फाटल्यान एक पळोवन तेणी काल येदो व्हडलो इव्हेंट केल्लो पण फाटल्यान तेणी पळोवंकूच नासतलें त्याला पडटा आनी फाल्यां तर लोड जायत गेणीचो आनी फाल्यां पडलो जाल्यार सगळे आमचेर येतले गांवांतल्या लोकांचेर आनी ते ज्येश्ठ नागरीक असो सांगतात ते एक लक्ष घालून तेणी एक बरें वेवस्थीत करून ग्रावंड आमकां दिवपाचो आनी ताका सिमेंट प्लास्टरींग करून सगळें क्लियर करपाचें फाटल्यान ग्रावंडाची गेला मस्त बरो प्लेयर खेळटा इश्कोर खेळा मला सगळे फुटबॉल चॅम्पियन डेव्हिड बीट सगळे आमी आनी आतां फुटबॉलाक चान्स मेळना हांव कबड्डी गेलो कबड्डी सारको चॅम्पियन नॅशनल खेळ नॅशनल 4 आहात पण आतां म्हाका गव्हर्मेंट पेन्शन येता त्या खातीर एक ग्रावंड म्हणल्यार पळय पळय फाटल्यान पळयता जाल्यार सगळी गॅलरी गेल्या कंप्लीट गेल्या काल सर आमच्या आमदारान इव्हेंट केलो मोठो पण ती बायलां थोडी म्हणल्यार आमी बसले पळय फाटल्यान मी वचांक ना फाटल्यान गेले फक्त त्याला सगळे कोसळले आहा अगबत्ती जर ती सगळी इव्हेंट येतो पडटा पण त्या भितर आमदारान ते लक्ष घालून फाटी गोविंद गाणी येयलो उदघाटन गेला नाल फोडलो पण त्याच्यावर कांयच लक्ष दिवना आतां ह्या आमदारान आमच्या सगळे कामां बरी केल्या त्या वक्ती हेका आमचे स्पोर्ट मिनिस्टर आतां हाडून ताका दाखोवन सगळी एक ते ग्रावंडाचें कंप्लीट काम करून आमकां मातशें गोंयच्या लोकांक आनी प्लेयरांक सगळ्यांक एक बरें ग्रावंड दिवपाचो आतां सगळी रॉड दिसतात लेपाची एक कोसळ दितली आनी थोड्या वर्सांनी खाला पडटा तेन्ना जागे जातले तेन्ना एक सगळे आमच्या आमदारान लक्ष दिवन मातशें मिनिस्टर मेळून मातशें काम करून घेवपाचें इतलेंच आमचे कडेन मागणी आसा तुमचे कडेन लायटीचे पळय आतां लायटीचे हे कंप्लीट हे गेल्ले आहा भितर कांयच ना वायरींग ना कांय ना कशी लायट पेटयता ग्रावंडार कितें आनी करता रातचे तर पेटयनाच ना ते खेळांक येवंक सोदतात आमचे सुद्दां मर्डे ते सुद्दां येवंक सोदतात तेमातले सगळे मोर्चेचे आतां बरे बरे भुरगे आहात प्लेयर बरे आहात खेळांक सोदतात फुटबॉल आतां आमी कबड्डी जाल्यार ग्रावंड आमकां बरो ना आनी थंय वेवस्थीत खेळलोच जायना ते ग्रावंड एक बरो करून रातची लायटी सुद्दां बरें पेटोवन आमदारान एक वेवस्थीत आमकां हे ग्रावंड करून दिवपाचें आनी मातसो लक्ष घालपाचो सगळ्यांचें लक्ष मोर्जीत घातलाय इतल्या ती ग्रावंड एक आहा मोर्जीतच आहा ते बरो करून दिवपाचो आनी सगळे सिस्टमॅटीक मातशें करून हितून लक्ष घालून बारीकसाण सगळ्यांक लक्ष घातलो हांव मोर्जीत कितलो ती रावला ते मातसो लक्ष करून घालपाचो घालना रे हे आतां आमी ग्रावंडार येयल्ले आहा अशें पळोवपाक ग्रावंडाची एक रुमाची दाराची परिस्थिती पळय मोटर पळय कलमेलो आनी हेची स्टेरकेज आहा ती सगळी कलमेल्यान पडपाचो संबंद आहा आनी हेतून आतां ही ग्रावंडाची परिस्थिती आमचो मांद्रे मत आमदार हेंच्यांनी इव्हेंट केल्लो मोठो पण हे एक पळोवन तेणी कांय हेतून लक्ष घालून एक ग्रावंडाची एक बरी वेवस्था करपाची सगळी ती नेट हे आतां पडपाक येयला ते तरी तेणी करून एक सगळे काम केलें पळय ग्रावंडाचेर तेजे मातशें उरलें तेही आमच्या दाराची ग्रावंडाची परिस्थिती बघा त्या आमदार आमचे सगळे मुर्तीचें काम बरें केल्लें आहा ग्रावंड म्हण एक ग्रावंडाची दवरल्या हॉस्पिटल केल्या रस्ते केले इवन बालभवन करता फिजिओलॉजी आमच्या जाणट्या खातीर आमकां एक टेस्ट करता पण सगळे तेंची केल्ल्या फक्त ते आमचे ग्रावंडाचे आमी आतां स्पोर्टमॅन येयल्या ते एक दाराची हालत पळयात तेणी एक ग्रावंडाचेर एक लक्ष घालून ते ग्रावंड बरो करपाक जाय भुरग्यांक आमच्या गांवांतल्या नमस्कार
अल्बर्ट फेर्नांडीस मोर्जेकर. सध्या आमी ग्रावंडार आसा मोर्जेच्या आनी सगळ्यांक की ही बातमी दिता की ह्या मोर्जेच्या लोकांक जायते भुरगे खेळपी आसा स्पोर्ट्साचे आनी ह्या ग्रावंडाची तुमी पळयतले कितें हालत जाल्या ती. गेल्या वर्सा 2 वर्सां जाली स्पोर्ट मिनिस्टर आसलेलो. स्पोर्ट मिनिस्टरान सांगलेलें की फोन करून सांगलें की आपण हो ग्रावंड तुमचो करून दिता म्हणून. की स्पोर्ट मिनिस्टर सांगलें की गोविंद गावडे 2000 ताणें सांगलेलें की तुमकां आपूण बांदून दिता म्हणून. आयज तेन्ना तुमी सर्वे केल्यात आनी सगळो सर्वे करून गेल्यात तुमी अजून पर्यंत तुमी तो आयज तुमी ग्रावंड करून म्हाका ही हेची परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती. आयज जायते तुमी कितें कितें करतात म्हणजे वयर बसपाची खुबूच हालत आसा. आनी आयज आमचे भुरगे आतां खेळोंक मेळचे तुमकां पावसान खेळोंक मेळचें ना जाल्यार तुमी एक काम करपाचें. जर तुमकां ती इच्छा नाही करपाची जाल्यार ह्या ग्रावंडाचेर तुमी हॉस्पिटल तरी बांदा. कित्याक मोर्जेन आमचें हॉस्पिटल एक ना आनी कोणाक कांय पडलेलेंच ना. हे पळयतले तूं हे कपच्या पळया हे तुमी दाखयता हे कपच्या पळया कितें जालें तें. हे वयल्यान पडटा आनी हेजी हालत पळय कितें जाल्या ती. हेका कितले वर्सां जाली. एटलिस्ट तरी तुमी तें करूंक जाय. आनी मोर्जेचे पंचायतीक सांगता आनी रिक्वेस्ट सरपंचाक करता विलास मोर्जे तूं मातसो येवन म्हाका सांग ते ये आनी चॅक करा सगळे मेंबर. कित्याक हे आमच्या मोर्जेकारांक बरें फिटनसाक लागून मागीर तुमी म्हाजेर बेजार जाता. तुज्या कडेन एक मोर्जेच्या रिक्वेस्ट करता की आमचो विलास मोर्जे रवन तावडकर जो स्पोर्ट मिनिस्टर आसा तावडकर जो आमचो सरपंच आसा की रिपोणकर आसा पळय ताका घेवन हांगा येवचो आनी तो ग्रावंड दाखोवचो. कित्याक आयज लोकांक खेळपाक जाय. कित्याक आयज लोकांचे फिटनस लेस जाल्ले आसा. आयज कितें तांकां ग्रावंड ना. हो ग्रावंड केल्लो जाणट्यांनी पयलो मातयेचो आसलो. हे तुमी आतां तेची रिस्क घेवपाक जाय आनी ते तुमी करपाक जाय. देव बरें करूं.